आयज जेन्ना आमी मारगांवचे मतदारसंघाचे उलयता आनी मारगांवच्या डेव्हलपमेंटाचेर सडनली प्रभाव सो पडला आनी प्रभाव फुडें दिसती पडला आनी प्रभाव कसो सडनली वाय ना प्रभाव म्हणटा सदांच आशिल्लो. पयले फावट पडूना. तुका याद आसतलो म्हजो फर्स्ट इंटरव्यू तुवें घेतिल्लो 4 वर्सां पयलीं. तेन्ना पासून तुवें म्हाका म्हणिल्लें तुमी भरपूर कामां बिमां केल्या म्हणून. पूण कितें जातालीं थोडीं कामां आमी जे करताले पळय ते धाकटी कामां केलीं म्हणून आमी ते सगळे कडेन घालनाशिल्ले. जेन्ना व्हडलीं कामां आसता ती आमच्या हातान नासता. ती तुका गव्हर्मेंटाच्या नदरेन हाडचीच पडटा ऑर एमएलएच्या नदरेन हाडची पडटा. कित्याक ती आमच्या हातान आमी करपाक शकत ना. तर ती आमी कितें आसा आतां आमकां हळू हळू पयलीं आमी हाकेचीच कामां घेताले. मागीर आमी आमचे कडेन बाकीचे सरावंडींग लोक आयले. मागीर मडगांवचे सगळे लोक येवपाक लागले. करता करता जेन्ना आमी तांकां विचारलें की कित्याक ही कामां तुमचे कडेन पयलीं जावना तेन्ना तांच्यांनी सांगलें आमी खंय वचपाचें आशिल्लें तें वचून आयल्या. आमकां थंय पळय जेन्ना रिस्पॉन्स मेळना तेन्ना आमी तुजे कडेन एक होप घेवन आयल्या की तुमी मातशे इश्यूज रेज करता काय म्हणून. त्या प्रमाणे आमी कितें केलें जे आमच्या हातान नाशिल्ल्या नॉर्मल लोकांचे इश्यूज आमी घेतले. तुमी केन्ना पयलें आसतलें आमी जो फर्स्ट इश्यू घेतलो पळय न्ही तो रिलेटेड टू ट्रॅफीक कंजेशन आशिल्लो. हे आज डे टू डे लोकांक त्रास जातात. मडगांव तुका ट्रॅफीक सद्या आनी कितें जाता मडगांव इज अ कमर्शियल कॅपिटल ऑफ गोवा. हातूंत तुका म्युन्सिपालिटी 3 एरियाचे आशिल्ल्या कारणान 3 कॉन्स्टिट्युएन्सींतली मडगांव तुका लोक फक्त मडगांवचे येनात, फातोडेचे येतात, नावेलीचे येतात आनी सॉरी आमचे कुर्तोरीचे येतात आनी नावेलीचे खूब लोकांची हांगा दुकानां आसा. तांचो ते ट्रॅफीक म्हणटा सगळ्यांचो फ्लो हांगा आसताच. मागीर आमी तांकां फक्त कितें केलां आमी कोणाक क्रिटिसायज करपाक इश्यूज घेवना. आमी तांकां जेन्ना इश्यूज घेतला तेन्ना आमी तांकां सोल्युशनय दिलें. म्हळ्यार कितें आतां जेन्ना आमी ट्रॅफिकाचो घेतलो कंजेशन आमी तांकां सांगलें बाबा तुमी ऑलरेडी एक गव्हर्मेंट आतां स्कुलां शिफ्ट करपाचें घेता तें मातशें प्रायोरिटायज करचें. दोगुल्ले तांच्यांनी एक जागो घेतला तो डिमार्केशनूय जाला दिसता म्हाका. थंय बेगीनच्या बेगीन मातशें शिफ्ट करून प्रायोरिटीचेर करचें. हातूंत आमचो 30-40% ट्रॅफीक कंजेशन इश्यू सॉल्व जातलो. सेकंड आमी घेतला पार्किंग इश्यू. पार्किंग इश्यू म्हणटा मडगांव आसाच. पार्किंग इश्यून कितें जाता 2 व्हिलराच्या जाग्यार 4 व्हिलर पार्क केल्ली आसता, 4 व्हिलराच्या जाग्यार 2 व्हिलर पार्क केल्ली आसता. सो डिमार्केशन म्हणटे आज गेलां आनी तूं मडगांव जर तुवें बोर्ड्स पळयले न्ही ते बोर्ड मरे सगळे तुटून पडल्या कितलेशे. सो आमी तांकां कितें सांगलां की तें मातशें डिमार्केशन तुमी सारकें करून घेवचें आनी नवे बोर्ड मारचे. सो हातूंत कितें आसा आनी मातशें स्ट्रिक्ट रावचें की बाबा 2 व्हिलराच्या जाग्यार 2 व्हिलरानूच पार्क करपा जाय, दोनूय सायडीन गाडी पार्क करपा जायना, 4 व्हिलराच्या जाग्यार 4 व्हिलरूच पार्किंग जावपाक जाय. तिसरें आमी तांकां सांगलें की जे बसी ज्यो मदीं रावतात त्यो रावच्यो न्ही. तुमी एक सर्वे करून सिटी सर्वे करून सगळे बस स्टॉप्स डिमार्केट करचे. आयडेंटिफाय केल्ले आसा. पयलीं हो बस स्टॉप म्हणटा कॉन्सेप्ट सामको आशिल्लो. खंयच्योच बसी मदीं रावनाशिल्ल्यो. आतां रावली म्हणून प्रॉब्लम ना. तें कितें आसा तें लोकांक बरें पडटा म्हणून रावता पूण हातूंत न्ही ट्रॅफीक खूब जाता. सो आमी तांकां सांगिल्लें तें मातशें तुमी सिरियसली घेवचें की बाबा सगळ्यो बसी बस स्टॉपाचेरूच रावच्यो आनीक डिमार्केशन करून घेवचें. म्हळ्यार तातूंत एक थोडो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. मागीर आमी तांकां हेंय सांगिल्लें की मडगांव सद्या ऑलरेडी ट्रॅफीक स्टाफ कमी आसा. आमी गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट केल्ली की तांच्यांनी थोडे एक 50 पुलीस स्टाफ आनी दिवचे. आनी एक म्हणटा तें आमी घेतिल्लें म्हणटा ओल्ड बस स्टँड. ओल्ड बस स्टँडाची परिस्थिती सामकी जाम जाल्ली. तातूंत भितर तांच्यांनी तर आतां खुबशे स्टेप हातूंत घेतल्या गव्हर्मेंटान. कलेक्टरानूय भरपूर हें केलां. आतां तुमी जर पळयलां आमी सांगिल्लें तांकां की थंयचे ते गाडे मातशे फाटल्यान शिफ्ट करून एरिया आसा ती तांचे ते स्क्रॅच सगळे दवरिल्ले ते काडून पार्किंगाक दवरचे. आज ते पार्किंग करतात. मागीर तो तांच्यांनी इमिजिएट करून घेतलो. थोडे कडेन आमी बॅरिगेड्स घाल म्हणिल्ले कित्याक थंय खूब कंजेशन जातालें. ते बॅरिगेड्सा खातीर ट्रॅफीक मुवमेंट बरो जालो. मडगांव ह्या दिसांनी तुमी जर लास्ट 2 आठवडे पयले भरपूर पुलीस आसता ट्रॅफीक पुलीस. तातूंत कितें आसता तें तुमकां ट्रॅफीक इजिली मुवमेंट जावपाक मातसो हेल्प जाता. प्लस हांगा आमी तांकां सांगिल्लें थोडे कडेन बसी पार्क केल्ल्यो आसता सांजच्यो. एक्चुली त्यो करपाक जायना. त्यो मातश्यो तांच्यांनी फुडें खंय पार्क करपाक लावच्यो. त्यो तांच्यांनी काडपाक हेल्प केल्यो. मागीर खुबशे लोकांचे आमकां फोन आयले की तुमी जेन्ना पळय हे मेमोरेंडम सरकार हाका कलेक्टराक दिलो तेन्ना तांच्यांनी थोडे हातूंत कामां करून घेतले. हाजो अर्थ कसलीय कामां जेन्ना सरकाराच्या वा कलेक्टराच्या नदरेक हाडटा ती कामां जावपाक शकता. फक्त नदरेक हाडपाक जाय. अजून पर्यंत कोणें हाडूना. सो तुमचो श्रेय हो श्रेय तुमचो म्हणटा. हय आमी फक्त ते हाडून तांच्या नदरेक हाडले इमिजिएट एक्शन घेतलें. हाजो अर्थ कामां जातात. दुसरें आमी आनी एक तांकां बरें पयलीं हें हांव मुद्दम तुमच्या नदरेक हाडपाक सोदतां. 22 जुलयाक आमी एक कलेक्टराक डेप्युटी कलेक्टराक लेटर केल्लें आनी तांच्यांनी मोस्ट अर्जंट म्हणून एक दुसरेच दिसा हें काडिल्लें ऑर्डर काडिल्ली. आनी ऑर्डर कोणाक मार्क केल्ली ती दाखयता तुमकां.
Deputy Collector. दिस वॉज मार्क 2 एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर PWD फातोडा आणि फायर. मोस्ट अर्जंटाचो मिनींग कितें? दीस इज रिलेटेड टू ट्रिमींग ऑफ ट्रीज. म्हळ्यार तुमी आतां आयल्यात न्ही, तुमी 2-3 जागे हांगा तुमकां 2 स्कुलां आसा, ल्हान भुरगीं हांगा शिकतात. ह्या सायडीन तुका एक मॅटर्निटी हॉस्पिटल आसा, ह्या सायडीन एक कॅन्सर हॉस्पिटल आसा आनी ह्या वॉर्डान तुका खूब सिनियर सिटीजन्स आसा आनी जवळ जवळ 40 बिल्डिंग्यो आसा. सगळ्या बिल्डिंगेनी लोक गाडयेनी रावनात, खुबशे स्कुटरींनी भोंवतात. कित्याक ट्रॅफिका खातीर. पयर हांगा जेन्ना मेमोरेंडम दिलो पळय, ताजे पळय आमी लॅटर दिल्लें तांकां. जेन्ना दिलें पळय ताजे 2 भुरग्यांचो झाडा पडून मातसो तांकां त्रास जाल्ले. कांय जावना तांकां त्रास जाल्ले आनीक तांकां इमिजिएट हॉस्पिटलान शिफ्ट करचें पडलें. हांवूय गेल्लो थंय तेन्ना, कित्याक ते आमकां फोन केल्लो तांच्यांनी इमिजिएट मातशें शिफ्टींग करा. हांवूय आशिल्लो थंय. दुसरें, पयर एक प्रेग्नंट बायल, ऑलमोस्ट म्हाका दिसता शी वील बी अरावंड 7-8 मंथ्स प्रेग्नंट. थंय पानांचेर ती कितें जाता, मदींच पावस आयलो, स्लीप जाता, पडपाची. नशिबान ती पडूं ना. कळ्ळें न्ही? कितें आसा, फाल्यां असले अपघात जावचे न्ही म्हणून आमी तांकां सांगिल्लें कितें, ही झाडां मातशी तुमी ट्रीम कर. पळय, ही आमी करपाक शकना. ही आमी जेन्ना एका डिपार्टमेंटान गेले, ते म्हणपाक लागले ना तुमी डेप्युटी कलेक्टराकूच सांगात. आमी ते तांच्या थ्रूच करून घेतले, कित्याक ते रस्त्याचो इश्यू ते करून घेता म्हणटात. आतां हे दिवन 1 म्हयनो 10 दीस जाले, अजून पर्यंत कोण ट्रीम करपाक येवना. अजूनय ना. आनी मोस्ट अर्जंट म्हणून बरयलां. मोस्ट अर्जंटाचो मिनींग कितें? आमच्या प्रमाणे मोस्ट अर्जंट म्हळ्यार इमिजिएट काम जावपाक जाय. आतां तुमी जर मोस्ट अर्जंट म्हणून 1 म्हयनो क्रॉस करून कामां करना, हाजो नॉर्मल लेटराचेर तुमी केन्ना एक्ट करतले? ते आसा न्ही. दुसरें कितें, हे कामां म्हजीं न्ही. ही कामां जेन्ना आमकां सरावंडींग लोक सांगता, ते लोकांची कामां आमी घेवन तांचे कडेन गेल्या की बाबा हें मातशें करून घे, कित्याक आमच्या दोळ्या मुखार हे एक्सिडंट जातात डेलीचे. पण ते जावचें न्ही म्हणून आमी तांचे कडेन हें दिल्लें. पूण हें अजून जावना. हांव तांकां एकूच रिक्वेस्ट करता की हें गणेश चतुर्थी पयलीं करचें. कित्याक गणेश चतुर्थीक हांगा भरपूर लोकांचो मुवमेंट जाता. लोक कितें आसता, हांगचे लोक थोडे भायर वता, कितलेशे रिलेटिव्स आख्या लोकांक मेळपाक येता, मडगांव लोकांक मेळपाक येता. सो हो इश्यू तांच्यांनी मातसो इमिजिएट घेवचो आनी ही झाडां ट्रीम करून दिवची. कित्याक ना जाल्यार आमी फुडलो आनी एक कितें केस यो म्हणसर रावपाक शकनात.